सुरवातेक गीत घेवया भेट देवाची दिसून. देवाची वेदी सोर्या वेता कुशाकाय संतोष मागदी दोया देवाशी विश्वास दवरून वेता देवाशी देवाशी हांव वेता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वाशी म्हूण पळोवन तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वाशी म्हूण पळोवन. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणो, आज जावन आसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी दर एक शुक्रार जावन आसा बागयोन जुजे वाजाचो दीस. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक आमी केरीत भाशेन जेजूच्या काळजाचें देवस्थान करता. जेजूचें काळीज आमकां देवाच्या मोगाची जोर. हे जोरींतले जुजेवाज पियेलो. जुजेवाजान ते चाकले, अणभवले आनी आपल्या क्रिस्ती जिवितांत आनी पाद्रीपणाच्या मुण्यारपणांत ते परगटले. आयज ह्या पयल्या शुक्रारा दिसा जेजूच्या काळजाक मान दितना आनी बागीवन जुजेवाजाकूय ताजो दीस कसो आमी पाळटना जेजूच्या काळजांतले घेवया आनी स्वर्गी राज आपणावया. आयची वाचपां आमकां म्हणटात तुमी स्वर्गा राज्याची नागरिकां. हे स्वर्गीचे राज आपणावन आमचो प्रयत्न दिसान दीस चालू दवरूंक आनी जेजूच्या काळजाची गोठाय घेवन फुडें वचूंक आमी प्रयत्न करतना जायते फावटी जेजू सारकी जावंक आमी चुकल्या. दूख धरून बोगसणे वागुया. हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांतवार करी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मकसूद आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. हे इंतेसांव आमी भेटयता सुकुरीन वालीस मागता बरी भलायकी आनी बरोसभर मेळलेल्या देण्या खातीर देवाक दिनवासता. आमच्योय जण एकल्याच्यो गरजो जुजेवासाचे मजतीन बापाक उबारुया. प्रार्थनुया. देवा तुज्या यात्निका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्याक भागिवोन जुजेवासाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमा पर्यंत परजोडायली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर परगटलेले आनी स्वर्गींच्या संस्कारांनी पोसलेले तुजे परजेचेर तुजी दया दिश्ट घाल. ताजे मजतीन आमचो बावाट अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सोमया जेजू लागीं आमकां आसा त्या एकचाराचे नावीन आमी तुमचे लागीं विनवती करता आनी प्रार्थून मागता ते हें देवा मांदूक कशें जिवंक जाय तें तुमी आमचे लागीं शिकल्यात। तुमी तशी जियेतात बरी, पूण अदीक आनी अदीक सुदारणी जोडात। सोमया जेजूच्या स्वतान आमी तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा तुमी तर जाणात। देवाक जाय ते हेंच, तुमी पवित्र जाल्ली कामचार तुमी पयस करचो। देवाची वळख नासलेल्या अनबाबाट्यां परी तुमी कुडीच्यो गोंदोण्यो भोगच्यो न्हय, पूण जण एकल्यान पवित्रपण आनी माणसुकेन आपली कूड दमोवंक जाणो जावचें। ह्या वस्तूंनी खरेंच आपल्या पेलाचो आदाव काडूंक न्हय, पूण ताका वायट करून न्हय। आमी तुमकां आदीं कळीत केलां आनी कळीत सांगलां तशें असल्या पात्यां सोमी सदांच कास लायता। देवान आमकां कामचाराची जावंक न्हय, बगर पवित्र जावंक आपयल्यान। म्हणटच हाची बेपर्वा करता तो मनशाची न्हय, बगर तुमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता त्या देवाची बेपर्वा करता। देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो। बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात। जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात। सर्वेस्पर राजवट चलयता। प्रितू मुरगोटू दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंदभरीत जावं। प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सत्रेचे खांबे। जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात। सगळ्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पर्वत मेणान वरी पडटात। अंतरळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा। जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात। वायटाची जांकां वीट दिसता तांचो सर्वेस्पर मोग करता। आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा आनी नुस्त्याच्या हातांतलो ताका निवारता। जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात। प्रमाणीक मनशाक एक उजवाड उदेता। बऱ्या काळजाच्या मनशाक संतोष उगवडटा। बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात। ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात। जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवे संतोष बरीत जायात। उपकाराक सगळ्यो मिरोया। Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. मनशाच्या पुता मुखार कात्रेन उबी रावून मागणें करून जागृत रावात। Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। मोहिमा तुका सोम्या। जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली। आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयदोणांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो झेमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मदयांनी बोवाळ आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपापल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाट्यांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इलें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां फावोशें तेल ना जायत. विकतेल्यांगेर वचून तुमी तें तेल विकतें घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो आनी तयार आसलेल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा, आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हण घोडी तुमी नकळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान एक. प्रितीच्या बाबा भयणो, आयचें पयलें वाचप भाग्योन पावलूची चीट आमकां म्हणटा, मनीस कूड आनी आत्मो दोगांय म्हणजे कूड आनी आत्मो दोनूय बरोबर पापाची आनी दोगांयची सुटका जाल्ली पापाक जाय. देखून तुमचे सगळे पातक आसचे न्हय. वायट पयसायात, सैतानाक नाकारात आनी बरें तें तुमच्या जिवितांत करात आनी तें घेवन जियात. पूण हें आमी कशें करतले? ह्या विचाराक आयचें दुसरें वाचप आमकां आदार करता. आमी आयकल्या गजाल 10 आंकवारीची, 5 शाण्यो म्हणल्यात आनी 5 पिसाट. कित्याक त्यो शाण्यो आनी दुसऱ्यो पिसाट जाल्यो? कित्याक शाण्यांनी 2 वस्तू केल्यो त्यो पिसाट्या सोबे नासल्यो. पयली वस्त तांकां जागृताय आसली, दुसरी वस्त शाण्या सोबे तांणी आतांचेच न्हय पूण फाल्यांचे म्हणजे फुडाराचे पडले. आतां हें आमी कशें समजून घेवचें? आमकां थंयसर 3 उतरांचो वापर केल्लो आमी पळयता. कोणती, कोणतेन भितर वात आनी कोणतेंत घालूंक तेल. 3 उतरां आसात, कोणती, कोणतेन भितर वात आनी कोणतेंत घालूंक तेल. बाबा भयणो, कोणती म्हणल्यार कितें? कोणती म्हणल्यार म्हजें जिवीत जें देवान आवयच्या कुसव्यांतान आकारून हाडलां पळय तें, तें कोणती. तातूंत वात म्हणल्यार कितें? बाप्तिस्मान देवान देव कृपा घालून म्हाका भाग्यवंतपणाक आमंत्रण दिलां पळय तें. आनी तेल म्हणल्यार कितें? हें देव जिवीत म्हजे भितर आसा पळय तें जिवाळ करूंक शक्ती. जाल्यार कोणती देवान दिल्या, कोणतेंतली वात देवान दिल्या. म्हजें काम कितें तर तेल तयार करूं आनी दिसाच्या दिसाक ते पोंटेंत तेल घालून म्हजी पोंटी उजवाडीत धरूंक. हें सांगता भाग्योन पावलू पयल्या वाचपान, तेल घालून तुजी पोंटी उजवाडीत दवर, पातकाक नाटक कर, पातकाक पयसाय आनी तुजे पोंटेंत बरें तेल घालून पोंटी उजवाडीत दवर. आतां भावा भयणो, बरें तेल म्हणल्यार कितें? आमी तुवें आयकलां त्यो 5 पिसाट शाण्याक सांगतात, आमकां इल्लें तेल दियात. आनी शाण्यो म्हणटात, तुमकां आनी आमकां घडये पावना जायत तेल, म्हणटच तुमी विकतेल्यांगेर वचून हाडात. त्यो विकतें हाडूंक येतात म्हणसर न्हवरो वसऱ्यान पावलो आनी दार बंद जालें. आजी समजणी कितें? पयली समजणी, तेल म्हणजे बऱ्यो कन्यो उश्ण्यो मेळनात, त्यो उश्ण्यो मेळनात. दुसऱ्या लागीं जाय तें बरेंपण आसतलें, म्हज्यान तें घेवंक जायना. देखीक जुजेवा सागर बरेपणाचो आनी म्हज्या जिवितांत घडये बरेंपण उणें आसा. जुजेवास मोत्ता हांव, तुज्यो दोन बऱ्यो कन्यो म्हाका दी आनी जोडटेक तयार कर, जावचें ना. बऱ्यो कन्यो उश्ण्यो मेवनात, बऱ्या मनशाच्यो म्हज्यान त्यो उश्ण्यो घेवंक जायनात, त्यो हांवें तयार करूंक जाय जिवीतभर. देखून बाजारांत वचून विकतें घे, बऱ्यो कन्यो विकत्योय मेळनात, म्हज्यान त्यो दुडू फारीक करून हाडूंक जायनात. जाल्यार कितें करचें? जिवीतभर बरें करीत वच, जशें मातयेन पावलो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता. बऱ्याक आदार दी, बऱ्या बरोबर राव, बरें तुज्या जिवितांत हाड आनी बरें वाडोय, तेन्ना तुज्या जिविताची पणटी उजवाडीत उरतली. आनी सोमी येता तेन्ना तो उजवाड घेवन उजवाडाच्या सागराक सोमयाक, जाच्या काळजाची आयज आमी उगडास करता ह्या पयल्या शुक्राराक, ताका ताच्या काळजांतलें घेवंक, पिवंक आनी दादोशी जावंक आमकां सोंपें जातलें. तर आयज ह्या पयल्या शुक्रारा दिसाक, जो शुक्रार म्हणटो जुजेवाजाचो दीस, असलें देणें आमची पट्टी पणटी सदांच उजवाडीत करूंक, बऱ्या कन्यांनी आमी ती नेटोवंक आनी सोमी येता तेन्ना ताका बऱ्यो कन्यो घेवन मेळूंक, त्याच सोम्याची कृपा आनी घटाय आमकां मागुया. तीन वर्सां जालीं भुरग्याची तोंडी बरी जायना, देवान ताका बेगीनूच बरो करूंक मागता. 2 वर्सां जालीं भुरगें चलना, ताणें बेगीनूच सांट मारूंक आनी चलूंक मागता. एक गो बायल आपणाक दुसऱ्या भुरग्याचें देणें मागतात. 5 जाण बरी भलायकी मागतात. एक भाव आपणाक सिर्वीस मागता आनी एक भाव आपणाक बरी जिविताची सांगातीन, लग्न जावंक सांगातीन मागता. त्यो सगळ्यो आमच्यो गरजो आनी देवाक उबारुया आनी देवाची मजत आमकां मागुया. दया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दया बाबा ही मागणी आय. पेटोणे वेळार गीत घेवया 616 दुपारचो जसो तो म्हूण. परमेश्वरा वरदाना सोमेसारी भेटोची, परमेश्वरा वरदाना सोमेसारी भेटोची, दुपाचो जसो लोतोनी चोटा सोर्गार, तेचपरी आमची दाना ईश्वरा तुझी मुखार, परमेश्वरा वरदाना सोमेसारी भेटोची, परमेश्वरा वरदाना सोमेसारी भेटोची. तुजी. पशा बाबा पयलीं पशा आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मैवेक आमच्या नात्या पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घेवं. गो मोगाल बापा, बागिवोन जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानान तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां स्वर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणां आनी पुनर्जिवंतपणाचो उगडास जाल्लो उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो प्रयोग कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा दाय मानता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवास तुज्या भक्ताच्या मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताशें पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचे गिनयेन उजवाडायता, ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर कोणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदाराक आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती तिजो पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागयोन जेवास, बागयोन फ्रांसीस शावियर, बागयोन रिता, बागयोन जुआं बातीस हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू नाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शरत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पोटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शिवच्या वेळार घेवया ती तड्डी म्हजें मासूम बरें. Bože masu koreka, zaku poleat kursa, karsa tumsha nagrada, bagoya mocha rokna, karsa tumsha लागल्याता, बागोया मोज्या रोखता. आमचे काळीज काळीज ओत्रेता, जेजू तुका आवडेता. तुजी फाट पळोय पळयता आसा, तुका घेवन खोशी जाता. आमचे काळीज काळीज ओत्रेता जेजू तुका आवडेता तुजी फाट पळय पळयत आसा तुका घेवन खोशी जाता सगळ म्हजें मांस खाता रगत म्हजें पियेता तुजे सोबे रावता हांवूय ताच्या सांगाता तो म्हजे सोबे रावता हांवूय ताच्या सांगाता आमचे काळीज काळीज सोदरेता जेजू तुका आवडेता तुजी वाट पळय पळयत आसता तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळीज काळीज ओत्रेता जेजू तुका आवडेता तुजी वाट पळय पळयत आसता तुका घेवन खोशी जाता. मेंदवाचे ऑपरेशन बरे भाशेन जालें म्हूण देवाक दिनवासता. हनिया ऑपरेशन बरे भाशेन जालें म्हूण देवाक दिनवासता आनी ह्या फुडें अदीक बरी भलायकी मागता. नोकरी फावो जाल्ल्या खातीर देवाक दिनवासता. देवा लागीं मागलें आनी सगळे म्हजे उपकार देवान मागलोले ते म्हाका फारीक केले देखून देवाचे उपकार आठयता. हे आनी हेर आमची दिनवासणेची मागणी एक करून बापाक उबारुया. म्हज्या देवा आर्गां दिवो ताचें नांव सदांच वाखाणलो म्हज्या देवा आर्गां दिवो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा भागिवोन जुजेवाजाक मान दिवन आयच्या ह्या शुक्रारा दिसा संतोशान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुज्या देवीक जिवीत आमचे भितर वाडून नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या वखदाची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सरगुणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिलान आमी फुडें वचूशें कर. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. सगळी आमी आतां स्तोत्र 91 म्हणटली ती मी घालुया आनी म्हज्या फाटल्यान म्हणचें. जो मनीस भोंवत्या देवाक शरणा येता सोरपदवेदाराचे सावळी पिराड घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो म्हजो किल्लो म्हजो देव तुजेर विस्वास दवरता तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाराच्या फासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाखोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाखांखाल तुका आसरो मेळटलो. रातचे दास्तेचो रातचे दास्तेचो ओ दिसाच्या दिसाच्या सोडलेल्या बाणाचो सोडलेल्या बाणांचो तुका कसलोच भंय तुका कसलोच भंय आसचो ना. आसचो ना. काळोखांत काळोखांत फिरतले पिडीक फिरतले पिडीक ओ दनपारचो ओ दनपारचो नाश करतल्या नाश करतल्या वरिश्ठाक वरिश्ठाक तो भिवचो ना. तो भिवचो ना. तुजे कुशीक तुजे कुशीक 1000 जाण 1000 जाण मरण पडूं मरून पडत. तुज्या उजव्याक तुज्या उजव्याक 10,000 10,000 शेवटून वचूं शेवटून वचूं. तुजे सरशीं तुजे सरशीं कसलेंच वायट कसलेंच वायट पावचें ना. पावचें ना. ताचें विस्वाशीपण ताचें विस्वाशीपण तुका राखतलें तुका राखतलें आनी सांबाळटलें. आनी सांबाळटलें. तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नुस्त्यान नुस्त्यान कसली मजुरी कसली मजुरी फावो जाता फावो जाता ती तुका ती तुका दिसतली. दिसतली. सर्वेस्पर म्हजें शरण सर्वेस्पर म्हजें शरण अशें तूं म्हणटाय अशें तूं म्हणटाय. ह्या भोव व्हडल्या देवाक ह्या भोव व्हडल्या देवाक तुवें तुजो तुवें तुजो आसरो केलाय आसरो केलाय. तर तुजेर तर तुजेर कसलेंच वायट कसलेंच वायट येवचें ना. येवचें ना. तुज्या तंबू सरशीं तुज्या तंबू सरशीं पिडा पिडा पावचीच ना. पावचीच ना. खंयच्यानूय तूं खंयच्यानूय तूं वेशी जाल्यार वेशी जाल्यार तुका राखूंक तुका राखूंक ताणें आपल्या ताणें आपल्या दुतांक दुतांक हुकूम घाला. हुकूम घाला. फातराक फातराक तुजो पांय तुजो पांय आदळना जावन आदळना जावन आपल्या हातांनी आपल्या हातांनी ते तुका ते तुका सांबाळून सांबाळून दवरतले. दवरतले. सर्पाचेर सर्पाचेर आनी फुरशाचेर आनी फुरशाचेर तूं चलतलो. तूं चलतलोय. शिवाक शिवाक आनी नागाक आनी नागाक तूं मस्तितलोय. तूं मस्तितलोय. तो मोगान तो मोगान म्हाका चिटकून रावता म्हाका चिटकून रावता देखून देखून हांव ताका हांव ताका निवारतलो. निवारतलो. म्हजें नांव म्हजें नांव तो वळखता देखून तो वळखता देखून हांव ताका हांव ताका राखतलो. राखतलो. तो म्हाका तो म्हाका उलो मारता तेन्ना उलो मारता तेन्ना हांव ताका हांव ताका जाप दितलो. जाप दितलो. आकांतान आकांतान हांव ताच्या सांगाता हांव ताच्या सांगाता आसतलो. आसतलो. हांव ताका हांव ताका वाटायतलो वाटायतलो आनी व्हड करतलो. आनी व्हड करतलो. लांब हात दिवन लांब हात दिवन ताका धादोशी करतलो. ताका धादोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक म्हजें तारण पळोवंक ताका ताका फावो करतलो. फावो करतलो. आमेन. निमिगान Sacramenta gloria mocacia Gesù Sacramenta gloria mocacia Gesù Ulai amci karsa Dujas moga mogu ami tuka Sasnaja sasna Ulai